गोंयच्या बाबतीत आमी विचार केलो जायत. गोंयाचो मूळ जो पुरुश आसा जर कोण आसा जाल्यार आदिवासी म्हणजे एसटी गावडा वेळीपण कुणबी हो गोंयचो मूळ समाज. त्यामुळे आज जी परिस्थिती आमी पळयता म्हणजे आज अनेक फावटी इतली वर्सां जाली जाल्यार सुद्दां न्ही की तो विकासा पासून वंचीत आसा. म्हणजे ज्या तरेन ताचो विकास जावपाक जाय म्हणजे आज जरी आजची सरकार जर आमच्या वती संवेदनशील आसा, केंद्राचें सरकार संवेदनशील आसा, गोंयचें सरकार संवेदनशील आसा. मध्यंतर काळांत आमी सगळ्यांनी पळयलो मरे सगळ्याक आमी पळयलें की आमकां ही सगळें म्हणजे आदिवासी स्टेटस दिवपा खातीर सुद्दां खूब मोठें आंदोलन केलें. ताका गोवाय तुमी कितलें नासतलें, हांव स्वता गोवाय आसा ह्या सगळ्या म्हणजे अनेक आमचे जे लिडर आसा ह्या लिडरांनी की एसटीचो स्टेटस मेळपा खातीर आसा. समज काशनाथ धर्मी आसतलो, प्रकाश वेळीप आसतलो, बापसा गांवकर आसतलो, हे एज ए आमदार म्हणून ताणें आपली भुमिका त्या वेळाचेर पार पाडली. आणि नंतर 96 पासून तो लढो पूर्णपणे तीव्र जालो आणि 2003 सालाक जो आसा न्ही गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या 3 समाजाक स्टेटस मेळ्ळो. तो सुखासाठी मेळूना. ताचे खातीर खूब मोठें आंदोलन करचें पडलें. ही स्थिती आसा. म्हणजे आज म्हणजे गोंय स्वतंत्र जावन सुद्दां जशें आमच्या मूलभूत अधिकारा खातीर आमकां झगडचें पडटा, आमकां आवाज करचे पडटा, रस्त्यार येवचें पडटा. ही दुर्दैवी परिस्थिती आसा. त्यानंतर आमी पळयलें सगळ्यांनी म्हणजे सादारणशें आमी 2003 जर स्टेटस मेळ्ळो आनी 2003, 4, 5 पर्यंत आसा न्ही म्हणजे घटनेन दिल्ले अधिकार आमकां बहाल करचे इतलेंच आमचें म्हणणें आसता. घटनेन जे अधिकार दिले म्हणजे घटनेक तरतूद 2021 3 जेन्ना स्टेटस मेळ्ळो जितले देशभरान जे आदिवासी समाजाक जे अधिकार लागू जाता घटनेन दिल्ले ते मेळचे ही अपेक्षा आसली. पण ती अपेक्षा ती पुराय जायनासतना परत एकदां आमकां 2005 पासून आंदोलन उबी करचें पडलें. आनी ही दुर्दैवी परिस्थिती आसा. म्हणजे एक दीस न्ही की तब्बल जे आसा 2005 ते 2011 पर्यंत आंदोलन उबी करचें पडलें. म्हणजे कमी काळ न्ही 2005, 2007 ते 2011 पर्यंत आसा न्ही. आणि शेवटच्या टप्प्याक जर म्हाका दिसता 2011 जो आसा न्ही 25 मे हो दीस आसा न्ही आदिवासी समाजांतल्या खंयचोच मनीस विसरूंक शकना. खंयचोच मनीस म्हणजे एखाद्या वाळपयच्या लोकांक तुमकां खबर नासतली म्हणजे जाणटे लोकांक खबर आसतली पण तुम्ही सहभागी जाले उरचे ना म्हणजे पार्टिसिपेशन त्या जाले उरचे ना. पण 2011 जो आसा न्ही 25 मे हो दीस आसा न्ही म्हणजे आदिवासी समाजाच्या दृश्टिकोनान अत्यंत काळकूट दीस. आणि त्या दिसा जी घटना घडली त्या दिसाचे आमचे मंगेश गांवकारांनी दिली वेळीप जे आसा न्ही हे 2 वेळीप भुरगे आसा न्ही म्हणजे येदे मोठें आंदोलन थंय उबें केलें. म्हणजे जे मिसक्रियंट जे लोक आसले जे जांकां हें सहन जालें अशा लोकांनी आमच्या 2 तरुणांक आसा न्ही काजूच्या गोडावणांत जे आसा न्ही तांकां घालून जे लासलें म्हणजे तांकां थंय काजूच्या गोडावणांत घातलें आनी थंय त्या काजूच्या गोडावणांक उजरयलो. ही स्थिती आसा. म्हणजे म्हाका दिसता ताजो आमी म्हणजे शेवटा तो ताजी बॉडी आसा न्ही ती भाजून जी आसा न्ही ती येदीशीच जाली आसा. म्हणजे इतले आसता म्हणजे तो मंगेश अशें म्हणटा ताका आमी कोण वळखूंक शकना. ही स्थिती म्हणजे पयले. आनी त्या उपरांत जे आसा न्ही 2012 उपरांत जे आसा न्ही आदिवासी कल्याण खात्याचो मंत्री जावपाची किंवा एक जबाबदारी आसा न्ही गोंय सरकारान दिली जे मनोहरभाई मेजणीन सोंपयली. आनी म्हाका दिसता हीच संवेदना दवरूंक जाता की आज सुद्दां आसा न्ही ट्रायबल खातें म्हणलें की हांव थोडोसो वायब्रंट जाता. आनी ताजे फाटीं कारण आसा. कारण 96 पासून जे आसा संघर्श 96 पासून ज्यो घटना जे घडल्यो ताका हांव साक्षी जाय. म्हणजे म्हजे कडच्यान सुरवात जाल्यो काणकोणच्यान सुरवात जाल्यो आनी त्यामुळे त्रास कित्याक जातात की केन्ना की आदिवासी मनशाक जर अधिकार मेळनासत जर जायत न्ही म्हणजे आज एखादी पंचायतीचे पंच आमचो एखादी सरपंच आमची एखादें झेडपी आमचो सरकार आमचो आनी केंद्रान सरकार अशें. आणि जर अशा प्रकारची ती बरी स्थिती जर असताना सुद्दां जर आमी आमच्या आदिवासी भावांक जर अधिकार मूलभूत अधिकार दिवपाक शकना जाल्यार आनी केन्ना दितले. फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या नुसार त्यो जमनी ज्यो आसा तेज्यो आयज सनद आमकां दिली वता. पण त्या जमनी जर परत एकदां आमी शेता खातीर वापरल्यो ना फाल्यां सकाळी जर आमी दुसऱ्या कामा खातीर किंवा विकपा खातीर वापरल्यो आसत जाल्यार ताचो कांयच म्हणजे एक्चुअली खरें म्हटल्यार त्यो विकपाक मेळाच ना किंवा विकपाक दिल्यो वयच्यो ना हे पयलीं सांगता. म्हणजे ताजे इन फ्युचर जर कोणी तसो प्रकारचो जरी प्रयत्न केला आसत जाल्यार ह्यो जमनी फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या सकयल ज्यो दिल्यो वता त्यो विकपाक मेळना. आमकां तेजी शेतीच करपाक जाय. आनी तांच्यांनी रायटली सांगलें सपोज आमी कश्टकरी समाज आसा तर सगळ्यांनीच शेत करपाचें बंद केलें आसत जाल्यार फाल्यां सकाळीं
आमकां जे मोठ्या प्रमाणात धान्य जाय तें खंयच्यान मेळटलें. त्या खातीर म्हाका दिसता आमी हाजे कडेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. जो मुळात कन्सेप्ट जो आमी मांडला की स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय आनी तें स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर एग्रीकल्चर आसतलें, हॉर्टिकल्चर आसतलें, म्हणजे इवन दो फिशी कल्चर आसतलें, डेरी कल्चर आसतलें, दूद आसतलें, भाजी आसतली, फळां आसतलीं, कडधान्य आसतलें, तांदूळ आसतले, हे सगळें गोंयांत जावचें म्हणून आमचो कन्सेप्ट स्वयंपूर्ण गोंय करचें हाज्या खातीर सातत्यान सरकार प्रयत्न करीत आसा. फक्त ह्यो क्लेम सेटल जावपाक थोडोसो पयलीं ग्रामसभांचोच विशय आशिल्लो. ग्रामसभाक तुमचेच लोक येनाशिल्ले, ते ती आपली क्लेम आपली म्हाका सनद मेळ्ळी, आतां हांव ग्रामसभेक वयचोच ना ही मेंटेलिटी आसूंक जायना. म्हाका सनद मेळ्ळी म्हज्या शेजाऱ्याकूय मेळपाक जाय. तशें आसत जाल्यार हांवें ग्रामसभेक वयचो पडटलो, हांवें ग्रामसभेक वचून ताका एप्रुवल दिवचो पडटलो. म्हाका मेळ्ळी मरे आतां आनी कितें वचोंक जाय तर. म्हणजे ही मानसिकता बरी न्ही. म्हाका मेळ्ळी म्हज्या शेजाऱ्याकूय मेळपाक जाय, म्हज्या गांवांतल्या सगळ्यांक मेळपाक जाय. त्याच बरोबर आमी गांवांत कम्युनिटी म्हणून मागला, म्हणजे मंडपा खातीर कितें तर गांवांत कम्युनिटी हॉल बांदपा खातीर ती मेळपाक जाय. ती सुद्दां आमची दिवपाची तयारी आहा, इंडिविज्युअलूच न्ही. फाल्यां सकाळी तुमच्या गांवांत एखाद्या पंचायतीन जर कम्युनिटी हॉल जाता आसत जाल्यार त्या कम्युनिटी हॉलाकूय दिवपाची लँड जी तुमी मागल्या ती दिवपाची आमची तयारी आसा. परत कदाचित म्हणजे आमी बरेचशे फावटी आतां पळयता की ह्यो क्लेम सगळ्यो सेटल केल्या उपरांत पारंपारीक पायवाट आसतली, रस्तो आसतले, तोय आडोवपाचो प्रकार थोड्या जाणांनी केला. म्हणजे ती आपली जागा अशें म्हणूनय आडोवपाचो प्रकार केला. ताज्यो कंप्लेन्स वेगवेगळे त्योशूय येवन उपकारना. जर थंय रोड आसत डिमार्केटेड जाल्यार तो रोडूच आसपाक जाय, पायवाट आसत जाल्यार ती पायवाट आसपाक जाय. ते सोडून उरलेली लँड जी आसा ही तुमकां दिल्या. त्या खातीर आमी जर एकमेकाक सहकार्य केलें बाबा जाल्यारूच सगळ्यांच्यो क्लेम जाता तितल्यो बेगीन सेटल जावपाक शकता. अदरवायज म्हणजे हाजो अवेरनेस पयलीं नासलो म्हणून तर म्हाका दिसता बऱ्योचश्यो क्लेम सेटल जावपा खातीर उशीर जाला. म्हणजे ग्रामपंचायत लेवलाच्यान ग्रामसभेक तितको व्हडलो रिस्पॉन्स मेळनाशिल्लो. आमचे सभापती हांच्यांनी बरो फुडाकार घेवन लोकांक हेच्या बद्दल जागृताय हाडली, लोकांक हेच्या बद्दल अवेरनेस केलो की ग्रामसभेक आमी वचून हो विशय कित्याक मांडपाक जाय. हाजें इम्पॉर्टन्स एसटी कमिशनचे चेअरपर्सन आशिल्ले तेन्नाय तेंच्यांनी हें काम केलें आनी लोकां मदीं हेची जागृताय केल्ल्या कारणान लोक ह्या विशयाचेर पावले. फुडलो विशय जो आसा ही जमीन मेळ्ळ्या उपरांत म्हणजे आतां पर्यंत कदाचित आमी थोड्या जाणांनी पारंपारीक शेती लायताले पण बाकीचे थोड्यांनी सोडूनय दिल्ली. पण तरी सुद्दां ही आमी लँड दिता. आमचे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर ह्या सगळ्यांक मेळोन तितून एडवान्स आमी कशी शेती करप ह्या विशयाचेरूय आमकां आमचे झेडयूज जे आसा हे मार्गदर्शन करपाक तयार आसा. ते मार्गदर्शनाच्या अंतर्गत तुमी सगळे जाण म्हाका दिसता ह्यो जमनी परत लागवडी खातीर हाडटले हाजी हांव इच्छा व्यक्त करता.